हॅलो गायज, आयज आमी करतात प्रावन्स मसाला फ्राय. सगळ्यान पयलीं ही प्रावन्स बरी क्लीन करपाची. भितर एक ब्लॅक कलरचो दोरो आसता तो काडपाचो. आतां तुमी पळोवंक शकता ही प्रावन्स आतां आमी क्लीन केल्ली आसा. आनी हो सायडीन तिखट मसालो, हळदी पावडर, स्मॅश केल्ली लसूण, मीठ आनी हें भिंडाचें उदक. सो हे सगळें आतां एक करून मिक्स करपाचें आसा तातूंत मॅरिनेट करपा खातीर. पळोवंक शकतात हें आतां सगळें मिक्स केलां. तातूंत आतां वयल्यान भिंडाचें उदक घातलें. तातूंत आनी टेस्ट बरो येता. सो हें सगळें मिक्स केलां. हें मिक्स करतकीर एक तवो घेवपाचो, तव्यार तेल घालून हें सगळी प्रावन्स आसा ती सारकी वेवस्थीत मांडपाची. तुमी पळोवंक शकतात ते कशें आतां ते चळचूळ जावपाक लागला ते. सो ती परतून घेवपाची. ईच एंड एवरी प्रावन्स तुमकां परतोवपा जाय तेजो टू गेट द बेटर टेस्ट. सो तुमी पळोवंक शकतात हळू हळू तेजो आतां जशी भाजतकीर तेजो एक बरो वास येवपा लागता. खमंग कसो एकदम पळयात. बरे भशेन परतून घेवपाची सगळ्यांक. अशे तरेन आयज आमची प्रावन्स मसाला फ्राय रेडी जाल्लो आसा. ओके गायज, तुमकां जर हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार तुमी लायक, सबस्क्रायब आनी तातूंत कमेंट्स दियात. देव बरें करूं.